हेचे जालें म्हण जाला. आनीक दुसरो म्हणल्यार आतां विजय पळया तामिळनाडू कॅथलीक CM जाला जाल्यार म्हजी पोरणी, कित्याक तामिळनाडू स्टेट म्हणटा ती आमची गोंयच्या 5 आडेन 6 आडेन व्हडली. आनी थिंगा तेणें जावप म्हणल्यार ताका म्हजी मनीस पोरणी आनी तेणें तामिळनाडू बरे भाशेन चलोयला म्हणून हांव मागता. सर ताका चलोवपाक खूब त्रास जाले. ताका पयलीं घडपा दिलें ना, मॅज्युरिटी दाखय म्हणलें. हेजेर कितें आसा तूं? हेतून कितें आसता एक्झॅक्टली न्हू, विजय पळय म्हणटा तो म्हजे भाशेन पॉलिटिक्सांत येयला. ताका पॉलिटिक्साचें पयलीं हें आसूंक ना. जेन्ना म्हाका ते भाशेन हांवूय पॉलिटिक्सांत केन्ना म्हाका हें आसूं ना. म्हाका पॉलिटिक्सांत जेन्ना हांवें एक कोंकणी मुवमेंट केलो आनी तेन्ना हांव पॉलिटिक्सांत येयलो आनी पयलोच हांव कॅथलीक चीफ मिनिस्टर गोंयांत जालो. केन्ना मागीर सगळें जाल्यार तेच भाशेन एणें एक पिक्चरांत मुवी जायत्यो काडल्यो आनी तेगे मुवीचेर सारको लोक क्रेजी आनी ते प्रमाणे तो मुखार आपण इलेक्शनाक गेलो आनी इलेक्शनाक गेल्यार तो एक सारको एक तेणें आखें 115 सुमार 16 उबारली. आनी आयज तेणें तेंक गेला जो थोडे वतां थोडे एक्स्ट्रा लागून काँग्रेसचो आनी दोगांयनी एकठांय जावन आयज ते थिंगा गव्हर्मेंट तो चलयता आनी म्हाका दिसता तो बरे भाशेन चलयतलो हें म्हाका दुबाव ना. कित्याक ताका आयज लोकांची इंट्रस्ट आसा. कित्याक तेणें पॉलिटिक्सांत केन्ना गेला तेणें पिक्चरांत पळय तेणें काम केलां. पिक्चरांत तेगे पिक्चर जाल्यार खबर ना, बरो हिरो आनी तेगे एक पिक्चरान कितले कोटी पयशे घेता तो तुका खबर आसतली. तर तेका पयशांच येना आनी ते आयज त्या पयशांचे तेणें जळ्या खरें ते पयशे जाय जावन तो मोडटा कितें कितें अशें करून दिता आनी हेल्प करता आनी ताका लागून आयज ताका लोकांक क्रेजी जावन सारको हितू वता निवडून जाला म्हजी ताका मनीस पोरणी आनी तेणें बरे भाशेन तामिळनाडून आख्खें चलोवचें.